नमस्कार, येवकार तुमकां हो पॉडकास्ट कार्यावळीन. आज आमचे बरोबर असो एक गेस्ट आसा जाचें राजकारणान फोंड्यां चलता. म्हणजे ते असले की राजकारण चलता आनी सद्या जी फोंडेची निवडणूक आसा तातूंत राजकारणान तांचे खुबशे म्हत्व आसा. सो आमी तांचे कडेन उलयतले. सो म्हाका एक सांगा, सद्या फोंडेचें इलेक्शन कशें जालें? हें पळय, फोंडेचें इलेक्शन पळय जें आसा तें आमी दोगूय मेळून लडयता, मगो आनी भाजप. आनी तेका लागून तें कशें चलता हें विचारप योग्य न्हय. कारण आमी कितें करपी न्ही. आमी त्या माध्यमांतल्यान सगळ्या लोकां कडेन कॉन्टेक्ट केल्लो आसा. लोकांचो आशिर्वाद आमकां आसा आनी त्या पद्दतीन आमी तें इलेक्शन लडयता. आनी अशा पद्दतीन लडयता. आमी त्याच दिसा सांगलां, पयलेच दिसा जेन्ना तो डिक्लेअर जावपाचो जालो आनी केलो तेंच्यांनी डिक्लेअर ताका, तेन्ना आमी सांगलें की आमचो बिनशर्त पाठिंबो आमी तुमकां दिता. अशा पद्दतीन दिता, विश्वास दवरून दिता. कारण रवी आमचो अत्यंत जवळचो मित्र. बरें काम ताणें केल्लें आसा. बहुजन समाजाचो लिडर तो कितें करपी न्ही. म्हणून हांवें कितें केलें, पयल्याच दिसा ताका सांगलें की आमचो पाठिंबो, पूर्ण पाठिंबो तुमकां आसा. इल्लो सुद्दां दुबाव धरपाचो ना. आतां हे बाकीचे थोडे हेवटेन तेवटेन कितें करता पळय तें म्हाका खबर ना. पूण आमी सतत विवेक बुद्धीक स्मरून हांव तुका सांगता, आमचो पूर्ण पाठिंबो ताका आसा आनी इलेक्शन बऱ्या पद्दतीन चलतलें. देव बरें करूं. सो फायनली आमचे बरोबर आसा सुदीन ढवळीकर न्ही. सुदीन ढवळीकर बाबा हरशीं ट्राय केल्लो इंटरव्यूची जावना. आमचे बरोबर आसा मनोहर भिंगी, जांकां सगळे जाण वळखता. तांकां मिमिक्री आर्टिस्ट म्हणा किंवा कलाकार म्हणा, जाणी लायव्ह मिमिक्री गोंयान जी जाणी गाजयली आनी खास करून त्यांच्याच तोंडार, म्हणजे राजकारण्यांच्या तोंडार वचून तांचोच आवाज काडून तांकां कितले फावटी नर्वस केले. मनोहर भिंगी, देव बरें करूं. सद्या खुबशे ओके, वील स्टार्ट. आनी डिस्क्लेमर घालता, हो आमची राजकीय इंटरव्यू न्ही. दीस इज जस्ट कारण मनोहर भिंगीक आमी खूब दीस जाले आपोवपाक सोदताले की आमच्या स्टुडियोन येवन पॉडकास्ट कर. ते इतले बिजी आशिल्ले. सो फायनली म्हटलें आतां फोंड्याचें राजकारण आसा, फोंड्याचें इलेक्शन आसा, तेन्ना ते आवाज लोकां मनीस परत पावपा खातीर. सगळ्यान फर्स्ट म्हाका दिसता, वॉट आय रिमेंबर तुजी मिमिक्री, तुवें रवी नायका उजिरूच रवी नायकाची मिमिक्री केल्ली आनी तो कितें रिएक्शन दिवं असो जावन मातसो सांग पळय ते दिसा कितें जालें तें. हय, पयली गजाल म्हणल्यार गोंयचे एक प्रख्यात नाटककार, लेखक, आदले उपसभापती विष्णू सुर्या वाघ हांणी ही हास्य सम्राट ही स्पर्धा राजीव गांधी कला मंदिरान आयोजीत केल्ली. आनी तातूंत हांव एक स्पर्धक म्हणून हांव तातूंत ह्या स्पर्धेन देविल्लो. आनी अंतीम म्हाका म्हणजे निवड जी आमची 10 जाणांची केल्ली तातूंत हांव एक आशिल्लो. फायनलीक जेन्ना पावले तेन्ना फायनलीक जो मोठो समारोपाक त्या निमाण्या रवी नायक फुडल्यान बसलेलो. आनी हांवें तें हें धरलेलें की रवी नायकाची मिमिक्री करतलो म्हणून. आनी रवी नायका मुखार रवी नायकाची मिमिक्री करप ही सादी गजाल ना त्या टायमार. कित्याक पावरफूल एक लिडर तो, जबरदस्त, आनी तितलें धाडसूय जाय पडटा. पूण ताजें आनी म्हजें अशें रिलेशन अशें आमचें बरें आशिल्लें आनी त्या धाडसाचेर हांवें ताजी ती मिमिक्री केली. मिमिक्री केल्या उपरांत विजय कदम हो बॉम्बेचो एक बरे पैकी एक्टर, हो परिक्षक आशिल्लो तातूंत. आनी तो मराठी. आनी लोकांक ताका कळ्ळें की हे कोंकणीन हो उलयता आनी लोक हांसता, कितें तरी हातूंत आसा. ताका तो पयलीं कांय कळूना. पूण जेन्ना रवी नायक थंय उपस्थित आशिल्लो आनी रवी नायकाचीच मिमिक्री करपाची संद म्हाका मेळ्ळी, तेन्ना एका परिक्षकान म्हाका एक जजीस चॉयस म्हणून तांचो एक क्वेश्चन आसता, तातूंत ताणें म्हाका विचारलें, फाल्यां रवी नायकान जर तुका आपयलो ऑफिसान आनी तापयलो आपणाली मिमिक्री करता म्हणून, तर तूं कितें करतलो आसलो? म्हणटकच हांवें ताका त्या वेळार सांगलें, तेज्या आवाजानूच सांगलें. तेन्ना लोकांनी तो उबारून दिल्ले. हांवें सांगलें ताका, हें जें पळय जें सगळे तरेची पळय जें आसा आनी हो भिंगी पळय जो म्हाजी पळय जी मिमिक्री करता, केली कांय नजो, हांसलें लायफ वाडटा. बराबर, हांसलें लायफ वाडटा. लायफ वाडपा जाय मनशाचें. हो भिंगी तें काम बरें करता. पूण त्याच बराबर हो भिंगी हो इतले ह्या स्पर्धेक देंवन हें अशें करतलो म्हाजें म्हाका मातूय खबर ना मरे. हो बाजारांत थंय नुस्तें घेवन भोंवता, घेता, वयता, भाजी घेता, तितलें पयलां हांवें. हो असलें करता म्हणून म्हाका खबर ना मरे. हो म्हाज्या वांगडा अशी चालू आसता. पूण आज प्रत्यक्ष तेणें पळय जें कितें केलां, वायट न्हय, करपाकूच जाय. कारण आमी म्हणून शायन जावपा जाय न्हय, कोणा तरी आवाज काडपा जाय. बरे पद्दतीन ताणें आवाज काडला, बरे पद्दतीन ताणें केलां, हें केलां, सगळें केलां. आज हे सामंतान सुद्दां म्हाका ही जी संद पळय एका भिंगीक म्हागेल्या दिल्या, कित्याक दिल्या? तो बरे पैकी ताजो आवाज काडटा म्हाजो.
म्हणून ताका ताणें स्टुडियोन दाखयलो ताका कळत नाशिल्लें ताका आपयतलो तो बराबर हे लोकांक कळपाक जाय प्रत्येका लोकांक खबर आसा बिंगी म्हणजे कितें तो आनी त्या पद्दतीन फाल्यां सकाळीं म्हाका रवी नायकान जर हाडून तापयलो तो जजीस म्हाका विचारलो पळय ते प्रस्न उत्तर तुका हांव की फाल्यां म्हाका ते तापयलो हांव कितें करतलो पात्रांव म्हाका म्हणटलो कितें म्हणटलो हें जें पळय तुवें जें पळय जें केलां हें बराबर न्हय बराबर न्हय कारण तूं म्हाजो मनीस आनी तूं अशें करता बराबर न्हय तर तूं कितें करतलो हांव कितें करतलो पात्रांव म्हाज्या दोळ्यां पळयतलो हांव तेज्या पांयां पळयतलो हांव तेज्या पांयां पळयतलो तो दोळ्यां पळयतलो पण तितून मागीर तो थंड जाता म्हणजे हांवें एक्सेप्ट केलें की बाबा हांव मातसो भिलो तुका हांव म्हणून अशें दाखोवपाक तें पूण हांवें तें करपाचें जाग्यार सोडूं ना तें परमिशन घेतलां आनी तें केलां आनी तो कर म्हणटा केलें लायफ वाडटा आसपा जाय त्या पद्दतीन सगळे तरेचे हें जें पळय तें कला आसा ती दाखोवपाक जाय न्हय बरें हें जेन्ना हांवें सांगलें ताळयांचो कडकडाट जालो आनी तेजे उपस्थितीत केलो आनी मागीर कितें जालें मागीर तो स्टेजीचेर आयलो गॅस्ट म्हणून चीफ गॅस्ट म्हणून आनी ताका 2 उतरां उलोवपाक लायली ताणें स्टार्ट केलें हें जें पळय कितें पळय जें आसा इतले म्हणजे लोक लागले आसपाक कितें तें हांवें केलें न्हय पयलीं अर्द वर पयलीं आनी विजय कदम म्हाका मागीर तेन्ना कळ्ळें बाबा हें अशें अशें आसा म्हणून हो उलयता तो सारकें आसा म्हणून करूं न्ही कांय न्हय असो एक म्हाका याद तेजी अजुनूय आसा पूण केन्नाच मिमिक्री केली जावं ताजी टिका केली की केन्नाच आयुश्यांत म्हाका ताणें त्रास करूं ना ताणें करूं ना आनी सुदीन ढवळीकरांनी करूं ना तेणें विचारलें केन्ना रवीन तुका बाबा म्हणजे तेजे उजीर जेन्ना फर्स्ट टायम जालें ताजे उपरांत मेळ्ळो तुका तो आनी शाबासकी बी दिली मेळ्ळो म्हणजे कितें जालें म्हाका मागीर एक नाटक विष्णू वागान काडलें हां नाटक काडटकूच त्या नाटकान हांवें ताचो रोल केल्लो तो मातसो रवीचो आनी तो मातशें ताका मातशें वेगळेंचें विष्णू वागान नको तो बरोवपाचें ते सामकें कडक आसता ते हें करता म्हाका आपयलें तेणें रोल करूं बरें शायन जालें तें नाटक सामकें गाजलें विष्णूचें आनी म्हाका ताणें आपयलो हें जें तूं पळय जें हें रोल पळय जो करता म्हाजो तो बराबर न्हय कित्याक कितें ना सर हांवें म्हणलें तें तेणें बरयलां न्ही विष्णू वागान म्हणून त्या स्क्रिप्टी प्रमाणे हांवें तें केलें तो करता तो करता तूं करता मारलो तो कितेंय सांगतालो तुका तूं म्हाजो मनीस मरे तूं कितें करता हें बराबर न्हय मारलो हांवें म्हणलें सर फाल्यां म्हणलें आनी शो आसा तेजे कितले शो आसा हांवें म्हणलें आनी 25 शो आनी करपाचे आसा तेजे आतां 25 जाले म्हटलें तेजे आनी एक 25 करपाचे आसा म्हटलें तें कितें कांय नजो तूं एक काम कर तुका हांव जाय काय तो जाय कितें जाय तुका नाटक जाय हांव जाय त्या नाटका फाल्यां माल तूं तें पार्ट करचो ना तुका पयलीं सांगता मार तें करचो ना कित्याक दुसऱ्यान केले आतां हांवें तो सर दुसरो करता दुसऱ्यान केले आतां तें म्हाका व्हडलें पडना तूं म्हाजो न्हय रे आनी तूं असलें करता मागीर हांवें दुसरे दिसाच्यान तें नाटक सोडलें म्हणजे इतलो तो म्हाका चड लागींचो आशिल्लो सामको बरो आनी तें केन्ना तशें त्रास करूं पूण आपल्याला सांगपाची सुद्दां पद्दत ताजी मातशी वेगळी न्ही ती त्या पद्दतीन म्हाका सांगलें हें तूं करूं नाका तें चड घेवन बसपाचें ना मारलो आनी मागीर हांवें तें सोडलें कारण मनीसूय तितलोच बरो न्ही तो कितें म्हाकाय तें कळूं ना पयलीं स्टार्टींग हेजो नाटकाचो इतलो विपर्यास जातलो म्हणून पूण मागीर सगळें थंड जालें आनी मागीर ताका हांव तेज्या प्रत्येक कार्यक्रमाक म्हाका केन्ना जाय पडलो आनी पयर सुद्दां ताणें इंटरव्यू घेतले ते कोण तरी की बायल मनशेन ताका विचारलें ताणें तुजी इंटरव्यू हें आवाज काडटा म्हणून भिंगी तुका राग ना ताणें सांगलें आपणाल्या तेज्या आवाजान कांय नजो काडलो म्हूण कितें जालो काडपाकूच जाय तो एक भिंगी म्हणून एक कोण तरी आसा म्हाजो भुरगो कोण तरी आसा तो म्हाजो म्हागेलें करता म्हाका तशें आजून तेगेलें हालीं पळोवपाक मेळोन तें पूण करता म्हणून आयकलां पूण तुका वायट दिसनाका म्हण ताणें विचारलें वायट दिसपाक कांय गरज ना न्हय आमी शायन जाता न्हय आमचे आवाज उरता फाटलीं 5 वर्सां हांव राजकारणांत नाशिल्लो भिंगीन 5 वर्सां म्हाजी मिमिक्री करून म्हाका ते लोकां मेरेन चालू दवरलो मरे तसोच दवरलो भिंगी रवी म्हणून कोण तरी आसा म्हणून 5 वर्सां हांव नाशिल्लो सत्तेन मदीं ताणें केलें काम करीत तशें लोक विचारताले म्हाका तुजो आवाज रवीचो बरो कर म्हणजे हांव जरी थंय फंक्शनाक नासलो 5 वर्सां जाल्यार हेणें 5 वर्सां म्हागेलें सगळें चलोवन तेगेलें काम केलां आनी तेगेलो उदरनिर्वाह मातसो जालो भितर कांय नजो जावपा जाय कांय नजो बराबर सारकें अशे पद्दतीचो मनीस एक तो सारको आतां तूं वता पळय केन्नाय आनी तेजे तूं वेन यू आर नॉट डुईंग मिमिक्री जेन्ना करना तेन्ना तांची भाशणां ऑब्जर्व करता तूं हय करता करपाकूच जाय ताजी एक स्टायल आसता वेगळी पद्दतीन आसता आतां फाल्यां रुपेश जर आयलो रुपेशा कडेन कसो उलोवपाक जाय कितें उलोवपाक जाय तो सारकें जाणा हय तो आतां आमी थंय वताले बसताले सांजचो बसतालो की 7 बी हांव जर गेलो 9 9:30 सुद्दां हांव बसतालो थंय सामको ताका त्यो गजाली अश्यो जाय सादारण अश्यो भायल्यो अश्यो वाज म्हणटा तो मनशाचो येनाशिल्लो ताका केन्ना बरो तसो मागीर त्यो गजाली करप आनी फकाणां करप आमी ताजी ते कडेन ते टेबलाचेर एक भिकणां आनी एक चण्याचें हें आसतालें डबो कळ्ळें तुका ते सगळें जाले उपरांत उलयता हें रे ते सगळे तरेचें हें तुगेलें हें पळय जें आसा खावपाक जाय लायफ वाडटा मनशाक हें जावपाक जाय कित्याक पूण एक कुट्ट करूं जायना म्हणटालो हें तेजें मेन चणे खाले आतां एक हे चणे
काडले ताणें दिले. एक हा भिकणा सोरो बी नाका. नाका नाका ना हें तेजें सामकें मेन तेजें तें जावन आमचें इवन आमी 9 सुमार जर पात्रांव हांव भायर सरता अशें म्हटलें जर न्ही आं खंय भायर सर टायम जालो काय कितें रे तुमचो टायम जालो काय कितें रे तुमचो अशी अशी घडयाळीची आत्मा तुमचो टायम जालो काय कितें रे तुमचो म्हणून अशे पद्दतीचो ताका तो थंय तेजे सरी रावन कितलें उलय कितलें हें कर मजा कर कांय प्रॉब्लेम ना अशे पद्दतीचे अशे व्यक्ती सामकी. ढवळीकर केन्ना वेन यू फावंड ढवळीकर हय केन्ना तुका फर्स्ट टायम आवाज काडलो तो ढवळीकराचो? हय ढवळीकराचो आवाज म्हणजे कितें जेन्ना फंक्शनां आसता खंयची बरी तेन्ना हांव ताचो आवाज काडटालो. खूब म्हाका तो मतदारसंघान मेळनाशिल्लो चड फंक्शनां भायर जी फंक्शन जातालें थंय गेस्ट आसता थंय म्हाजो प्रोग्राम आसतालो. पयर पणजे एक दीस प्रोग्राम आशिल्लो पणजे खंय हांगा आपलो बाबूश मोन्सेरातान दवरलेलो आनी ते मानशेर म्हणटा थंय हांगा सांताक्रूज थंय एक हॉल आसा त्या हॉलान फंक्शन दवरलेलें आनी थंय घुमट आरती कंपिटिशन आशिल्लें बरें स्टेट लेवलाचेर आनी थंय हो आशिल्लो आपलो रोहीत मोन्सेरात मागीर तुका तांचो म्युनिसिपालिटीचे सगळे कावन्सिलर मागीर चीफ गेस्ट सुदीन ढवळीकर मागीर राजेश फळदेसाय अशे कोण कोण गेस्ट आशिल्ले थंय आनी थंय ताणें म्हाजी मिमिक्री पळयली. आनी आज म्हटल्यार म्हाका योगायोग की म्हाजो म्हटलें मतदारसंघाचो अत्यंत आदरणीय असो आमदार सगळ्या लोकांक आधार करपी अशें व्यक्तिमत्व आज आमचे मदीं आसा. संद म्हळ्यार म्हाका केन्नाय मेळना पूण आज म्हटल्यार सारको बरो मेळ्ळो तो कारण सामको सुशेगाद आहा तो रेस्ट घेता सामको बरे फंक्शनाक सामको कसलीच कडबड नासतना आयिल्लो आसा आनी गेस्ट म्हणून ह्या मतदारसंघांत आयला पणजी म्हणून ताका तें व्हडलेंशें येना पूण आज म्हळ्यार तेजे मुखार एक मिमिक्री करपाची संद म्हळ्यार हांव घेता तेजो आवाज काडपाचो बाकीचे काडलेले आवाज रोहीत मोन्सेरात सगळे आशिल्ले मागीर हांवें ती मिमिक्री केली तेजी तो ते फाटीं ते हें घेतो फोव बी ते खावयता थंय हांगा काशी मठार बी ते फंक्शन जाता तें दिवाळेचें तेजो संदर्भ घेतलो नरकासुराचो घेतलो आनी तें भाशण केलें. भाशण करतना स्टार्ट केलें राग धरचो न्ही उदार मनात तुवें तें मानून घेवचें. हांव एक मिमिक्री म्हणून एक एंटरटेनमेंट म्हणून एक तुमची मिमिक्री करता म्हजो आदरणीय असो राजकीय क्षेत्रांतलो अत्यंत आवडटे व्यक्तिमत्व सुदीन ढवळीकर अशें म्हटलें आनी हांवें स्टार्ट केलें आनी हांवें सांगलें हें पळय आज जी ही संस्कृती पळय जी आसा ही संस्कृती सामकी पळयत जाल्यार आज भुरगे त्या संस्कृती कडेन वळेले आसा म्हका तें आवडटा. कित्याक आवडटा नरकासूर सुद्दां पळय हांव नाका म्हणटा कारण ती वायट संस्कृती भुरगे कित्याय कितें करता रातचे आवय बापाय जेम पडना कारण रातभर लोक ती आवय बापूय रावता जागी चलो आपणालो केन्ना येतलो काय म्हूण घरा कडेन कारण नरकासूर हे वेगळ्या पद्दतीचे न्ही सगळी तेंची संस्कृतीच वेगळी पूण हे लोकांक कोणाक कळना की हांव नरकासूर नाका म्हटलो. हे लोकांनी म्हटलें नरकासूर जाय नरकासूर आरे नरकासूर कित्याक जाय मागीर हांवें थंय अशा पद्दतीन लोकांक सांगलें की नरकासूर कित्याक नाका की आमी विधानसभेत ऑलरेडी 40 नरकासूर आसा न्ही रे म्हणून हो 41 कित्याक काय म्हटलेलो हांवें तो तांकां कळना अशे पद्दतीचें हें का हांवें थंय उलयलो. दुसरी गजाल दिवाळेक हांव 18 तरेचे फोव करता काशी मठार 18 तरेचे फोव एक आनी दोन न्ही लोक बरे उदार मनान ते सेवन करता कारण बरी संस्कृती तातूंत हांवें देडलो दाखयला तातूंत हांवें पाडवो दाखयला म्हणजे सगळी संस्कृती हांवें थंय दाखयल्या हे भुरग्यांक कळपा जाय फुडें. हांव फक्त लोकांक बाबा आदार करता आनी कित्याय कितें करता हो जो आरोप पळय लोक करता तो योग्य न्ही कारण हांव बरे संस्कृती आपणावन तांचो फुडार भुरग्यांचो बरो जावचो ह्या हातूंत हांव वावुरतां. म्हजो मडकय मतदारसंघ एक आदर्श मतदारसंघ जावचो अशी म्हजी म्हळ्यार इच्छा आसा. हांव कित्याय कितें करपी न्ही याद दवर तुका भितरलें कांय खबर ना म्हटलें कांय म्हणटा तुमकां भितरलें कांय खबर ना कारण अशी संस्कृती ती आसपाक जाय आनी ज्या पद्दतीन हांव काम करता पळय तें लोकांक आवडटा. आज सगळीं जाणटेल्यांचो आशिर्वाद म्हाका आसा मडकय भुरग्यांचो आसा जाणटेल्यांचोय आसा चडांत चड बेकारी नश्ट सगळी हांवें केल्या चडशी मडकय मतदारसंघात लोकांचो आशिर्वाद 6 वेळा हांव निवडून आयला 1 आनी 2 न्ही हे लोक कित्याय कितें उलयता अशें बरोबर न्ही तें जावपाक जाय म्हणलें. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु अमृत जैसा इसका स्वाद ये है पौष्टिकता का प्रसाद कण कण में पंचामृता रग रग में पंचामृता तन मन में पंचामृता देश भर में पंचामृता घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु शुद्ध भी स्वाद भी सेहत भी पंचामृता खाओ हेल्थी जियो.
आनी अशे पद्दतीन ती मिमिक्री करतकूच हा. ते रोहीत मनसराज हे ते सामके उबे रावन तेंच्यान ताळयो म्हणून बरोच म्हाका प्रतिसाद दिलो आनी तेणेय म्हाका हेल्प केलां म्हणजे हेणें तोय सहभागी जालो ते हितूर हा. आनंदान कॉमेडी हातूंत तोय सहभागी जालो तेकाय खूब आवडलें तें सामकें बरो सामको असो हात बी धरून सामको मारून सामको म्हाजे कडेन आसा ती क्लीप अजूनय अशे पद्दतीन सामको हॅपी जालो तो काय म्हटलें ना म्हाका तेणें मागीर सांगलें तेणें म्हाज्या मतदारसंघांतलो तो म्हणून आ. तो म्हाज्या मतदारसंघांतलो हांव म्हळो आ. पळयता गोंय आनी एक म्हजी विनंती आसा म्हाका ताका म्हजो सत्कार जेन्ना दवरलो पळय केलो फेलिसिटेट केलो तेन्ना म्हाका तो म्हणपा लागलो की म्हाका उमेद आसा म्हालो की भिंगीन एक पार्सेकाराचो आवाज काडचो म्हणून ते ताका उमेद आशिल्ली म्हणजे ते पार्सेकाराचो मागीर हांवें तो चॅकाचो हेजो काडलेलो पार्सेकाराचो काडप्या तूं काडलो पार्से एक असो रवी नायकाचो एक सुदीन ढवळीकर लक्ष्मण पार्सेकर हय आनी कोण दिगंबर कामत काडटा विजय काडटा विनय तेंडुलकराचो एक बरो विनयाचो काडपा विनयाचो विनयाचो आवाज ती म्हाका कारण म्हाजो अत्यंत जवळचो मित्र तो सामको म्हाका खूब आवडटा ती व्यक्ती कारण सामान्य लोकां मदीं वचपी तो हय सगळ्या लोकां कडेन तो असो आपूण पयलीं तो माजी मंत्री आनी कोण तसलें कांय ना सामको जॉली तो ताचो एक आवाज काडलो हांवें एक दीस तोंडार मातशी ताका म्हाजी तिडेक मरता पूण मागीर भितरलें हॅपी जाता तो कोणी सांगता ताका हय आयच्या कार्यक्रमाचे अध्यक्ष आयोजन समितीची पदाधिकारी आनी हांगा जमलेले सगळे म्हजे भावांनो आनी भयणीनो सादारण कितलींशींच वर्सां जालीं हांव राजकारणांत आसा पूण केन्नाच कोणाचें वायट उतर हांवें घेवं ना कारण जेन्ना मनोहर पर्रीकारान सांगलें म्हाका मंत्रीमंडळांतलो एक मंत्री देंवोवपाक जाय बाईक पयलें वचून सांगपी हांव दिता राजिनामो म्हणून आनी हो जो विश्वास पळय जो हांवें पक्षाचेर दवरला ताची पावती म्हाका हांव राज्यसभेचो खासदार जालो आज बरें स्थान म्हाका थंय आसा भारतीय जनता पक्षान म्हणजे अशे पद्दतीचो विश्वास हांवें थंय दवरलेलो आसा रुपेश सामंत म्हजे जवळचो मित्र पूण तेजे कडेन मुलाखतीक हांव केन्ना वचना कारण तो अकस्मात दुसरीच फिरकी घेता आनी आमकां मातसो त्रास करता कांय नजो प्रॉब्लेम कांय ना पूण अशे वेळार ज्या पद्दतीन आमी काम करता म्हाका खबर आसा हांव एक ना एक दीस 100% आमदार परत जाता हांव हें तूं लक्षांत दवर भिंगी आनी ज्या पद्दतीन हांवें पयर सायकली वाटल्या जाणट्यांक सायकली वाटून कांय उपयोग ना कारण हे तरूण आसा पळय ते गॅरंटेड हे जर थंय जर असले त्या बराबर ते आमी सगळें काम पळय जें करता तें बरे पद्दतीन काम करता एक बरे पद्दतीन हें करता हांव भिंगीक केन्नाय म्हजी तो मिमिक्री करता हांव ताका शुभेच्छा दिता कारण खंयचे स्टेजीचेर कशे पद्दतीन उलोवप हें ताका बेश्ट खबर आसा बरे पद्दतीन तो उलयता देवस्थानाचे प्रोग्राम करता तेन्ना तो वेगळे उलयता आमची संस्कृती कडेन संबंदीत अशी बाकीची जी हे गॅदरिंगा ऑर्केस्ट्रा आनी कितें आसता पळय थंय तो चॅटिंग करता म्हाजें करूं कांय नजो हय तेन्ना तुमकां सगळ्याक हांव मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव रुपेश सामंताक शुभेच्छा व्यक्त करता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता अशे पद्दतीन थोडे शब्द ते तुका परत याद हें करचें पडटा न्ही त्या लोकांचे ते शब्द आसता लायक बराबर आतां आसा विनय तेंडुलकराचो आसा पळय सामान्य जनतेचे प्रस्न आमी सोडयता हो मेन तेजो परंतु ते लोकांक आतां खबर ना आतां सुदीन ढवळीकर आमचो साहेब पळय तुका भितरलें कांय खबर ना कितें उलोवं नाका हें मेन आनी त्या माध्यमांतल्यान तें जावपा जाय हें कोणाक खबर ना लक्षांत दवर रुपेश हें कळपाक जाय ह्यो भारी खुबया त्यो भिंगी बेस्ट कळटा म्हणून तो इथपर्यंत जायन जालो आतां पात्रांव आमगेलो तो वासो रवी पात्रांव आसा पळय हें जें सगळे तरेचें पळय जें आसा तें तूं करता ताचे विचार जावपा जाय बराबर हें मेन प्रत्येकाक कळपाक जाय कितें म्हणटा तें हो आसा तो आसा हे सगळे तरेचे फाटीं हें जालें फंक्शन हें करपा जाता आतां चाय पिया सामूस खाया म्हणजे अर्थ खबर आसता कोणाक खबर ना चाय पिया सामूस खाया हांव कित्याक म्हटलां तुमी समजलें हांव फकाण करता म्हणून फकाण ना तें ऑलरेडी पार्टीचें थरलेलें आहा न्हू भितर कितें तें आमी फक्त वचपाचें निमता कारण पूण मागीर आमी चाय सामूस कोणूय म्हणना मिटिंगेक गेले कितें केलें रे आमी कितें आमचें काम कांय ना थंय चाय पिलो सामूस खावन भायर सरलो तशें तें कळपा जाय अशे तरेचे सगळे तरेचे लोक आनी सगळे तरे बराबर हें करून तें काम करपा जाय आनी त्या हितूरूच रवी नायक अजून मेरेन तसो शायन जालो आनी बरे पद्दतीन तो उरलो तेजें भाशण म्हणजे तुका सामकें याद लोक दवरता हय हय जय श्रीराम जय सीताराम जय रवी मेरा बाप का नाम सीताराम
मेरा नाम रवी वो सूर्य बराबर अशे पद्दतीन ताका तो शाळेन हें जाल्लो आसा बसलेले आतां गेले तो अनफिल्टर्ड आशिल्लो सारको हय. सावयकार नवीन सावयकार पयशे दिना लोकांक ते पासून सगळे आतां हांव इवन दिगंबर साहेब आसा पळय हय. आमचो PWD मिनिस्टर ताचे कडेन सुद्दां आमचें रिलेशन बरें आहा. आमी केन्ना तशें खंयच्याच आमदारा कडेन मंत्र्या कडेन म्हजें रिलेशन तशें पिड्या कित्याक हांव तांची मिमिक्री करता लक्षांत दवर रुपेश बाब की हांव केन्नाच तांच्या वैयक्तीक पर्सनल हाजेर केन्नाच टिका करिना आनी टिका करपाचो म्हाका रायटूय ना हांव करिना. हांव तांकां जें कितें पोशक अशें वातावरण आसा तेंच हांव करता. दिगंबर काम वता ताजे उजेर येता पयर मिसेसी उजेर हांवें तेजें भाशण केलां ताज्या मिसेसी हय हय म्हाका म्हणटा म्हाका ती सांगता पयर फंक्शनाक एका कळ्ळें तें हाणें फंक्शन दवरलेलें स्वरांजली म्हणून मडगांव मोठें फंक्शन दामोदर शिरोडकार तो नगराध्यक्ष आहा पळय तांणी युवा मडगांव कशी कितें संस्था ती युवा दामोदर काय कितें तरी तें फंक्शन दवरलेलें थंय मॅडम फुडल्यान बसलेली योगीराज बसलेलो वर्षा उसगांवकार बसलेली. हांवें म्हणलें मॅडम म्हटलें आतां दुसऱ्या हेचो काड म्हणटा ती आपल्या घोवाचो काड न्ही आवाज मागीर हांवें स्टार्ट केलें. हांव म्हणलें वेगळें उलयलें म्हणल्यार राग धरूंक मात नाका तूं हांव म्हटलें काड तूं मारलें म्हाका ती तेणें सांगलें योगीराजान सांगलें म्हाका कर म्हणून. लक्षांत दवर आयच्या कार्यक्रमाचे अध्यक्ष म्हजे मित्र रुपेश आनी हांगा जमलेल्या सगळ्या म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो लक्षांत दवर दिगंबर कामत देवा कडेन उलयता. हय हांव देवा कडेन उलयतां. देवा कडेन उलोवपाची कापास्ताद फक्त दोगूच जाणांक आसा एक दिगंबराक आनी दुसरी रामकृष्ण ढवळीकाराक कारण दोगांयच्या नांवा मदीं देव आसा हें कळपाक जाय. हांव ह्या सगळ्या आमदारांक घेवन देवा कडेन गेलो जे फुडें जावपाचे आशिल्ले आमदार त्या कॅन्डिडेटांक घेवन हांव परत देवा कडेन गेलो. देवाक सांगलें आमकां सगळ्यांक वेचून धाड आमी कशाच फुडचे ना म्हणून. आरे देवान आमगेलें सगळें आयकलें ना मरे तेणें थोड्याकूच धाडले बाकीच्यांक उडयले. हांव देवा कडेन परत गेलो देवाक सांगलें अशें अशें जालां थोडेच आयले बाकीचे पडले हांव कितें करूं. देवान सांगलें म्हाका वच आनी BJPन घालून घे म्हणून. हांव हांकां घेतलो BJPन घालून घेतले. हेंच्यांनी सांगलें म्हाका मंत्री करता म्हणून 6 म्हयन्यांनी 1 वर्स जालें 1.5 वर्स जालें म्हाका कशाच करिना मरे. हांव देवा कडेन परत गेलो देवाक सांगलें देवा हे म्हाका मंत्री अजूनय करिना हांवें कितें करप. देवान सांगलें 2 दीस राव म्हणून. देवान वेळ केलो ना एका मंत्र्याक तेणें दुयेंत उडयलो आनी थंय हांव मंत्री जालो. पूण अशा पद्दतीचो विश्वास फक्त म्हाकाच आसा कारण हांव देवा कडेन डायरेक्ट उलयतां. रुपेशान बिंगी सारकिल्या मनशाक हाडून लोकां मेरेन म्हाजो आवाज पावयलो तेका लागून तेकाय हांव देव बरें करूं आनी म्हजी 2 सुद्दां सोंपयता. अशा पद्दतीचो तिचें रिएक्शन कितें आशिल्लें तो बरो तसो आसता. आनी ती म्हळ्यार बरें जालें माली जाल्यार कितें करता ते आसा ताजी बायल आसा किंवा भुरगो आसा म्हणून ते भियोन बी हाडून भिंगी करिना काय म्हणून कळ्ळें. हांव म्हाजे आवाज दाखयता ताका न्ही तो जोक केन्नाच म्हाका हें करना. ताजी सून सुद्दां येवन काडा म्हणटा ती काड बाबाजी काडा म्हणटा ते म्हाका बाबाजी कर तूं म्हणटा. अशे लोक आसा. लक्ष्मण पार्सेकर लक्ष्मीकांत पार्सेकर आतां आसलो लक्ष्मीकांत पार्सेकरचें हांव ते हें करतालो तेगे चॅकाचें करतालो पयलींचें रवी नायकान तो रवी नायक तेन्ना तो म्हाका दिसता हो एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसा आनी हो आशिल्लो. हांवें ताका विचारलें एसेंब्लीन कोणें पार्सेकरान रवी आनी ताजे मदीं ती जुगलबंदी जाता पळय ती लोकांक अजुनूय तो उगडास येता. हांव आतां तो करिना कित्याक पयलीं करतालो न्ही तो लोक म्हणटा म्हाका तें करून दाखय म्हणटा लोकांक तें जाय. जाल्यार पार्सेकरान एक प्रस्न केलो स्पिकर सर आमच्या मतदारसंघात जो शेतकऱ्यांक पळय एक चेक दिल्लो तो स्पिकर बाउन्स जालो. हाजे वयल्यान सरकाराचें नांव घाणवता आनी बँकेचेंय नांव घाणवता. स्पिकर सर म्हाका ह्या प्रश्नाची जाप जाय मंत्र्यान योग्य जाप दिवची अशी म्हजी इच्छा. इतल्यान रवीनायक उबो रावता. कसलो चेक कोणाल चेक हो चेक पळय जो आसा आनी चेकाची सायज पळय जी आसा आनी जी सिग्नेटरी ऑथॉरिटी पळय जी आसा आनी सगळे तरेचे पळय जे चॅकाचे पळय हे केल्ले पळय जे आसा. स्पिकर सर कितें आसा तें म्हाका लास्ट मेरेन कळना हें कितें जाल्लो. हांव सांगता मरे तुका कित्याक बेश्टो बोवाळ मारता रे. हांव सांगता मरे पार्सेकार कित्याक बोलता टिचर मरे तूं सगळें मरे कित्याक कितें करता. आयक हो चेक पळय जो आसा हो तूं बाउन्स जालो म्हणटा पळय तुवें कितें केलें तूं चेक घेतलो आनी डायरेक्ट बोल्सा घातलो. बोल्सा घालूं येना पयलीं तो जमनीर आपटून पळोवपा जाय बाउन्स जाता काय ना तो मागीर बोल्सा घालपा जाय मरे कित्याक कितें करता आनी मागीर उलयता अशें करता हें बराबर न्हय. भुरग्यांक सारकें शिकोवपा जाय आं लक्षांत दवर कित्याक कितें जावं जायना. अशा पद्दतीचो तो विनोद पार्सेकारा कडेन ताजे कडेन केलो. तूच स्क्रिप्ट रेडी करून वता ना म्हजो प्रोग्राम तो मेन. आतां जे हे हातून कितें घडटा ते समय सुचकता तेन्नाच ऑन द स्पॉट म्हणटा तशें हांव हें करता शीघ्र. हय थोडे आसता म्हगेले ते डायलॉग ते थोडे सेम आसता पूण मागीर थंय जें वातावरण जें कितें आसा तें करपाक जाय. आतां बायलां आसा
बायलां आसून आमी कितें करता मागूर महिला मंडळाचो वुमन तेंचो तो फंक्शन आसा वुमन्स डे हय. तेन्ना त्या बायलां खातीर करूं जाय न्ही तो प्रोग्राम हय. पूण हांव तांकां ते खूश करपा खातीर एक रवीच्या आवाजान सांगता कित्याक वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंट जेन्ना रवी नायका कडेन आशिल्लें तेन्ना पयलो महिला मेळावो घेवपी मान रवी नायकाक मेळ्ळो सारकें. रवी नायकान दवरलेलो डॉन बॉस्कोन हजारांनी लोकां मागीर तेज्या उपरांत हे डेली महिला मेळावे जावं लागले पयलो मेळावो तेजो रवी नायक तेन्ना CM 91 म्हाका सारको उगड आसा पळोवंक शिगमय परेड ताणेंच सुरू हय केली. ताणें शिगमो ताणें शिगमो म्हणजे शासकीय पातळीचेर तेणें केला शासकीय, गव्हर्मेंट हय, लेवलाचेर बाकीचे सारकें. पयलीं म्युन्सिपालिटी ते करताले कोण खंय पूण मागीर ताणें पळय जे CM जाल्या उपरांत ते केलें ताणें शिवजयंती केल्या फर्मागुडयेची ती ताणें केल्या हय. तशे पद्दतीचो पूण बायलांक हांव कितें म्हणटालो हें सगळे तरेची पळय जे बायलां पळय जी आसा बायलां गॅरंटेड दादल्यांक उपयोग ना बायलां कित्याक गॅरंटेड तांकां सेल्फ हेल्प ग्रुपान तशें आमी 25 अशे कवरां घातले आनी दिले की गॅरंटेड आमचें काम करता हे दादल्या 50 सुद्दां जरी घातले हे कितें करता ते खाता सोदुगे हे न्हिदता आनी आमकांय न्हिदयता पूण हेजी गॅरंटी ना पूण बायलां फुडें वचपा जाय बायलांची गॅरंटी सामकी पूण ती खूश जाता म्हणजे विश्वास तेजो आसा तेजेर म्हणून इतलो पूण ती गॅरंटेड म्हणजे तांकां अशें दिसता आनी विनोदी आनी हें न्ही तो त्या बाबतींत भाशण करपाक सामको तरबेज हय, कसो सारकें, सारकें. हय आनी सुदिना न्ही तो ढवळीकार लोक कितें करता वातावरण तयार करता कितें हे दोगूय कोत्र म्हणून कोत्र ना हां. 5 वर्साचे 4.5 वर्सां कोत्र ते 6 म्हयने आसा म्हटल्यार एक जाता दोगूय कळ्ळें सारकें. तांचे पळय तेंचे सामके थल्लेले आसा ते लोकांक दिसता ते सुदीन तेजेर बरो ना काय म्हणून रवी तेजेर बरो ना कांय ना रे ते एकूच साहेब ते तुका सांगपाक गरज ना तूं सामको सिरियर म्हणटा जर्नली पूण सांगपा म्हणजे तशी पद्दत ते बरे एकामेकाक सांबाळून करता कळ्ळें म्हणून आमकां भितरले ते खूब कळटा कितें ते उलयता जे वयल्यान कळटा मागीर न्ही तें हय, सारकें. हय, म्हाका सांग आतां कोणाकय मिमिक्री आर्टिस्ट जावपाचो आसा सपोजिटली तुजे कडल्यान हिंट घेता की कितें घेवप तें म्हणजे टिप्स सॉरी नॉट हिंट की जाणें कितें करचें पडटलें. हां कितें आसा हाका पळय चडसो गुरू बी तसो आसना एकलेक हो तुवें काडचें पडटा तो गुरून जर काडीत न्ही तोच मिमिक्री आर्टिस्ट जातलो तुका कितें जातलो सारकें. अशें आसा न्ही तें तूं तें सारकें टिपिकल तुजें पयली गजाल जाय आतां रुपेश कसो चलता न्ही तो हांव चलोवन दाखयता आतांच ती मेन स्टायल ती ताजी न्ही तेजे अशें करून पयलीं चलता पळय तो असो करून न्ही तो म्हाका रोखडो कळटा रुपेश हो असो धलतो म्हणजे रुपेश हा म्हणून सावळी सुद्दां दाखयल्या कळटा म्हाका हो रुपेश म्हणून कळ्ळें तुका तशें पद्दतीन आसा वेगळी आसा संजू वेरेकारीक आशिल्लो पळय तो अशें बोटां करतालो पळय ही बोटां तेजी फिक्स हय अशें जावपा जाय कशें दिसलें पळय तुका आतां कोण हें काय खायना म्हजो मित्र तो ह्या निमतान स्टुडियो निमतान तेजो एक आवाज हांव बारीकसो तो सादारण अशें हें जायना भिंगी बाब तशें तें बेश्टे कोण हें फोव खाता कातली कुडक्या अशें आनी गोडान अशें लोक मार फोव खाता ते बेश्टे खाता पूण तूं ते जोक तशें करपा जाय अशे पद्दतीन बोटां करपी तो अशें टिपिकल आतां कितें आसा त्या लोकां मदीं चड नाशिल्ल्या कारणान हे राजकीय अशें सदांच दिसता न्ही ते लोकांक रिलेटूय जाता आमी तेजे विजय आमचो आसा विजयाची स्टायल कशी विजय तो वेगळो हे सगळें पळय जें आहा गोंयकार आनी गोंयकारपण जें आहा हें सगळ्या मनशांक कळपाक जाय बाबा हे कितेंय उलयता हांव ज्या पद्दतीन हें गोंय करपाक सोदता तें हांकां भितरलें खबर ना याद दवर आज जर TV जर ऑन करीत जाल्यार सगळी एड बायलांची हेड एंड शोल्डर बायलांची एड आनी दादल्यांची एड कितें इच गार्ड हे कितें हितून गोंयकारपण खंय रे सगळ्यांक सारको न्याय दिवपाक जाय मरे हे कितेंय उलयता बायलां आतां बरी बरी न्हेसून आयिल्ली आहा ती बरी बरी न्हेसून आयिल्ली आहा किंवा चलयो बऱ्यो न्हेसून आयिल्ली आहा ती कितें दादल्याक इम्प्रेस करपा खातीर आयिल्ली आहा ना ती दुसऱ्या बायलांक पिकार करपा खातीर ती बरी न्हेसून आयिल्ली आहा म्हणजे अशे पद्दतीचें काम अशें गोंयकारपण हितून उरपाक जाय हें कळपाक जाय तुका सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा अशें अशें खूब आसा ताचे डायलॉग विजयाचे केला तुवें तोंडार ताचे हय विजयाचें सामकें केलां विजयाचे हांवें रोल केला तियात्रान सरकार 420 म्हणटा तो फ्रांसीस द तुवेन बरयल्लो तियात्र तातूंत हांवें विजय सरदेसायाचो रोल केलो आनी अत्यंत सांगपाक म्हाका उमेद जाता विजयान म्हाका 3 शर्ट आपणाले दिल्ले ह्या तियात्राक आपणाले म्हाका ती फितां बी ती खंयच मेळना जाली ताजी आपण जावन दिले हय हांवें सांगलें ताका फोन केलो ताका सर म्हणल्यार अशें अशें आसा तर मला मॅडमी कडेन उशा कडेन चल उशा काडून तुका दितलें म्हाका ताणें ती 3 सामके रेडी करून दवरले ते हांवें सगळे तियात्रान घातले पूण म्हाका एक दीस म्हणपाक लागलो म्हाका तूं म्हाजो तें तियात्र पळय करता कपडे बी व्हरून तें बरें आहा
आमचे कपडे घालून थंय वयता आनी आमचे धुता काय मालो काय म्हणटा तशें तें लक्षांत दवरनाका तूं साहेब तें घेवन बसपा ना तोय जॉली कसो खंय खंय रे मालो काय प्रॉब्लेम ना मालो तें आयकल्लें हांवें ते सिद्धीविनायकाचे पळय फोन ताणें असो मारलो तो बी एक्शन केल्लें उडयल्लो हय कळ्ळें अशे पद्दतीन तें सगळें तियात्रान आमी घातलेलें पूण तो जॉली सारको न्ही विजयाक आमचो असो दिसता न्ही आमच्या एजीचो कसो म्हणजे आमी ताचे कडेन उलयता तो प्रॉब्लेम कांय करिना पूण मातसो आक्रमक दिसता न्ही तसो तूं जेन्ना ताजे कडेन वता पळय तेन्ना कळटा वो तसो न्ही म्हणून ना ना हय बरो तो कटकट ना ताजें सो ते आतां हे सगळें केल्या उपरांत की बॅक टू मिमिक्री आर्टिस्टान हें सगळें नोट करचें पडटा पयलीं आपल्या मदीं आसचें पडटा नॅचरल तें आनी तो टिपिकल आतां रवी पात्रांवाची हांव मिमिक्री करपाक कित्याक पावलो रवी नायकाच्या हांव पयलीं ऑफिसान कामाक आशिल्लो थंय सेक्रेटेरियेटान आनी ताका हांवें लागींच्यान पळयतालो हांगा येवप वचप जाता न्ही तेन्ना सुदीन ढवळीकार ना न्ही त्या वेळार आमकां सुदीन ढवळीकार ना सुदीन ढवळीकार इकडच्या नेव्या वातल्यान हय पयलीं तोच न्ही आमकां रवी तो CM आसतना 84 थंयच्यान आमी पळय तेजो कॉन्टॅक्ट आशिल्लो तो चालूच आशिल्लो आमचो ताजे कडेन मडकय ताका CM पळय केला तो फोणेच्या लोकांनी करुना मडकयच्या लोकांनी केला लक्षांत लोकांक खबर ना तो फोणेचो तेन्ना मुख्यमंत्री म्हणून जाणा तशें ना तें तो सांगतालो स्वता जॉली हरशी तेजी हें कटकट अशें केन्ना सो नोट करचें पडटा हय आनी दुसरी गजाल तसो हें बी ना तो आतां आमी आसा आमी आतां वेगळ्या समाजांत हो समाज तो समाज तसले तरी तोंडार तें फाटल्यान धाडची तांचें कितेंय आसून सगळे समाजाक घेवन फुडें वचपाचो मदींच अशे पद्दतीचो असो हांव उलयता तो आयक लक्षांत दवर हांव खंयच्याच त्या तांच्या BJPच्या आजय पार्टीचेर उलयना हांव ते व्यक्तीचेर उलयता रवी सुदीन हे दोगूय मनीस आमकां मेळ्ळे पळय न्ही म्हाज्या सहवासान तरी दोगूय बेस्ट सुदीन ढवळीकार आनी हो आपल्या लेवलाचेर सारकें सामकें बरें दोगूय बरें केन्ना कोणाक त्रास करपी न्ही कांय करपी न्ही सो ओके आतां फ्युचर कितें आतां हें जालें राजकारण नवीन राजकारण्या मदीं कोणें ट्राय मारूना तुवें नवे राजकारणी म्हणजे आतां विजय जालो हय विजया नंतर कोणूय हय आतां विजया नंतर जालो विजय जालो आतां बाकीचे काबराल पळय आसा न्ही लोकांक एक मागणी आशिल्ली सावड्डे गेलो की ते कितें करताले हांव ज्या मतदारसंघांत कार्यक्रम करतालो पळय त्या मतदारसंघाचेर लोकांची मागणी आसता आपल्या आमच्या आमदाराची काड म्हणून तेजी कोण तशी काडूंक वचना हांव म्हणटकूच सावड्डे एकदां हांव प्रोग्रामाक गेल्लो सावड्डे प्रोग्रामाक वतकूच ते म्हाका म्हणपा लागले गणेश जयंती आशिल्ली आनी बेगीन मला आमच्या आमदाराचो आवाज काड मरे नाका रे म्हणलें काड रे म्हणून हांवें तो एक आवाज थंय काडलो ताजो काबराल साहेबान म्हाका दुसरे दिसा फोन केलो खंय काय म्हणून राती ती सावड्डे ना म्हागेलें कितें केलें मरे तुवें म्हणलो हांवें साहेब ना रे ते व्हडले हे पळय ते सरपंच ZP बी सांगता मरे म्हणलो तूं कितें कितें केलें हांवें वायट करूं नाका हांवें म्हणलें बरें करूं रे म्हणलो कांय प्रॉब्लेम ना पूण थोडीशी म्हाका ताणें दुरुस्ती सांगली अशें घेवपाचें म्हणून तें अशें न्ही तें मारलो अशें तें मारलो असो करेक्शन केलें हय ताची स्टायल वेगळी न्ही ती अरे बाबा तूं कितें उलयता लक्षांत दवर हांव जे पळय कितें करता तें लोकांक लागून करता मरे तूं कितें उलयता रुपये तूं येता आनी आमचेच आसता धुवता आमचे विचार जर आयक मरे तूं आमचे विचार आयकता आनी बरो वयता आनी थंय स्टुडियोन वयता आनी दुसरेंच करता हे कितें करता तूं कळपाक जाय मरे तुका लोकांकूय कळपाक जाय बाबा तूं कितें उलयता तो हांव ज्या पद्दतीन लक्षांत हांव काबराल म्हणजे कोबरा म्हटल्यार स्वरूप हे कळपाक हांव जर चाबत जाल्यार कळपाक तुमकां केन्ना तुमी गेले ते तुमकां कळपाक जाय फुडले आतां हांव मंत्रिमंडळान नासलो काय प्रॉब्लेम हांव काम करपी मनीस हांव ग्रासरूट लेवलाचेर काम करपी भारतीय जनता पक्षाचो हांव सामको अत्यंत कट्टर समर्थक आनी आमदार हेका कितें खबर हे कितें करता आनी हांव जे कितें करता पळय हे लोक सांगले हे लोकल सांगले हांव आयकना रे बाबा म्हाका जेन्ना हायकमांड सांगता तेन्ना हांव देंवता जाल्यार हांव देंवता नासलो लक्षांत दवर हे कितें उलयता हे कितें खबर आहा हांव पार्टीचो कट्टर समर्थक आहा हाजे राजकीय पुढार जे वेगळे सिनियर पळय जे म्हणटा लिडर तातूंत हांव एक आहा हांव कॅथलीक जावन तुमचे कडेन आसा बऱ्या पद्दतीन हांव म्हाजी स्टायल कशी पळय मरे निलेश म्हणल्यार हिंदू मरे काबराल म्हणल्यार कॅथलीक मरे दोनूय एका लोकांक घेवन वचपी हांव हेका कितें खबर आहा भितरलें अशें कळपाक जाय रुपेश बरो मनीस दुबाव ना पयलीं खंयच्या तरी मतदारसंघांत एक पेटयले आनी येयलो मरे तो झगडी लायता तूं आमच्या शेजाराक झगडी पेटयता ते एकामेकाचेर तापता थंय हो असो करता तो तसो करता थंय उजवत लायली आनी तूं येयलो तरी बरें कुडचड्यार येता मरे तूं सावड्डे सोंपयली म्हणून अशे पद्दतीचो आवाज बरें ते रिस्पॉन्ड करता परत बरें सामकें तुका सांगता फोन बीन करून हय फक्त एकूच ताजें कितें जालें
की थोडी दुरुस्ती केली ताणें. हां. दुरुस्ती केली म्हणून हांवें कितें केलें प्रोग्रामान की हें जें आसा पळय कितें प्रोग्राम आसता पळय तितूर काब्रालाक म्हणल्यार हांवें विचारलें, काब्राल बाब तूं PA कित्याक दवरिना पर्सनल असो, एकूच तुगेलो कोण तो OSD आसता हां पर्सनल असो कित्याक दवरिना. तर म्हणलें काब्राल म्हाका सांगलें PA आसता पळय तो डेंजर आसता, तोच आमदार जाता फुडें. थंय मातशी ती दुरुस्ती हांवें कितें म्हटलें तेणें म्हाका चेंजीस करून म्हाका दिले. हांवें कितें म्हटलें अरे भिंगे तूं म्हणटा PA कित्याक दवरिना काय म्हणून. अरे हांव PA कित्याक दवरिना तें तुका कळपाक जाय मरे. हांव श्याम सातोडेकराचो बिझनस पार्टनर आसलो, कोण निवडून येयलो, हांव येयलो श्याम पडलो मरे. सुभाष शिरोडकराचो PA कोण आसलो, म्हादेव निवडून येयलो, सुभाष पडलो. फाल्यां म्हाजो PA जर निवडून येयलो आनी हांव पडलो आमी कितें करप रे. हें हांवें ताका म्हटलें पळय तें मातशें मला थोडें तुका दुरुस्ती करून मागीर सांगता हांव कितें करपा तें. बरो असो राग धरूं ना. आवडलो एक्नॉलेज केलें ताणें की हय हय. आनी ती कितें आसता सावंड सिस्टम जेन्ना आसता बरी न्ही तेन्ना तुका तें जाय त्या पद्दतीन काडपाक जाता. आवाज काडपाक हय इफेक्ट घालप आनी कितें घालप तें सावंड सिस्टम ते एडजस्ट करता. तेंय आसता न्ही. ते लोकां मेरेन पावता न्ही सारको वेवस्थीत. पूण आतां सावंड सिस्टम वालो आसता पळय न्ही हय ताजे कडेन तुजें अंडरस्टँडींग आसता की अंडरस्टँडींग म्हणजे pitch ताका आनी हे सगळे गजाली आसता. आतां पळय हांव ताका सांगता बेश्टो ड्राय आवाज दवर बेश्टो हा म्हणून. ड्राय म्हणजे कसो प्रताप सिंग राणे बी उलयता पळय तो वेगळो. आयच्या कार्यक्रमाच्या अध्यक्ष आमचो रुपेश जमलेल्या सगळ्या म्हाज्या भावां आनी भयणीनो तेन्ना तो तें सोडटा टूक करून इफेक्टाची भावांनो आनी भयणीनो भावांनो आनी भयणीनो अशें सगळ्या पावत तें. तो म्हणजे तें लोकांक आवडटा. ताजो एक म्हत्वाचो रोल आसता सावंड सिस्टमाचो. तो तुजो फेवरेट बी कोण आसा फेवरेट खंय खंय वेगवेगळे हितून मेळटा न्ही तें. हांव ताका सांगता मागीर कितें एकूच दवर तूं ते भानगडी पडनाका वयर सकयल करपाक कित्याक तुका खबर आसचें ना न्ही तें. म्हण हेंय जावचें ना तेंय जावचें ना मदींच दवर ओग्गी राव तूं मागीर तुका सांगता हांव कितें जाय तें. चर्चिल बी उलयतना तें वेगळो न्ही तो. आतां मिकी पाशेको पळय उलयतालो पळय काय बेश्टो आवाज मुखोबराय मुखोडपा कोण कोण हाय मंत्री हाय मुख्यमंत्री हाय मुखोबराय मुखोडपा कोण कोण हाय मंत्री हाय मुख्यमंत्री हाय मुखोबरा. हे कडची कांय खबर आसना. हें उतर आहा पळय हें उतर तांकां पाठ आहा तेंच्या मतदारसंघात तांकां कळटा तें तांकां सगळें खबर आसता म्हणून. पद्दत वेगळी आसता स्टायल वेगळी आसता. चर्चिल हय चर्चिल तो एकूच सांगता पळय PDF गव्हर्मेंट पळय जो आहा हो PDF गव्हर्मेंट हांवें केलेलो म्हणटा तो. PDFाचो फूल मिनींग प्रोग्रेसीव डेमोक्रेटीक फ्रंट न्हू म्हणटा तो. PDF म्हटल्यार पयल्या धपक्या फट म्हणटा तो. अशें विनोद करून ते रंगोवपाचे कार्यक्रम अशे. मिमिक्रीन विनोद आसपाकूच जाय. विनोद जाय विनोद आसपाक चड सिरियस जाता मागीर. हांवें ते एक रवी नायकाच्या भाशणान उलयतालो मरे विनोद म्हणजे कसो सांग तूं. हांवें एका फंक्शनाक गेलो. फंक्शनाक जर चल जाल्यार त्या अध्यक्षाचें नांव कुडके. हांवें चुकोन ताका तुकडे म्हटलो. तो म्हणलो सर हांव कुडके कुडके. हांवें म्हणलें कांय प्रॉब्लेम ना कोंकणींत कुडके मराठींत तुकडे म्हटलें. धपक्या बसले हे विनोद न्ही. अशे पद्दतीन तो ते करतालो. ते सगळे तुवें नोट करून ऑब्जर्व करून सगळे स्टेजीचेर हाडले. स्टेजीर हाडले. फ्युचर कितें हांव लास्ट हें घेता फ्युचर कितें म्हणटा तूं मिमिक्रीचें म्हणजे तुजे कडेन तुज्यान जाता तो मेरेन तूं चालूच दवर. हय चालू पळय सांगता कोंकणी भाशेन मिमिक्री करपाचो हें जो आसा पळय न्ही वेवसायीक हितूर तो हांवें आपणायलो. हांवूच मोठो व्हडलो ग्रेट असो म्हणना पूण हांवें तो आपणायलो आनी हांवें फक्त हास्य सम्राट ह्या स्पर्धेन एवॉर्ड मेळोन तितले पुरतो हांव घरा रावलो ना. हांवें खूब कार्यक्रम केले खूब कार्यक्रम. पयलोच म्हाका कार्यक्रम हेणें दिलो जेन्ना म्हाका प्रायज मेळटकर रंगोत्सव म्हणजे एक संस्था आसा राजू आनी सुशांत कुंकळकर हाली हाची. राजू नायक आनी सुशांत कुंकळकर ताणें म्हाका पयलीं व्हेलो खंय खंय बारीक बारीक. आनी ताजे उपरांत जे महानंदाचे तियात्र जाले टॉनी डायस जाले तातूंत ताका रवी नायकाचो रोल करपाचो आशिल्लो कित्याक महानंदान जें कर्म केल्लें पळय तेन्ना हो आशिल्लो कोण रवी नायक होम मिनिस्टर आशिल्लो. होम मिनिस्टर थंय तो रोलान हांव सामको गाजलो. रवी नायकाचो रोल हांवें केलो त्या तियात्रांत. ते गोंयांत 95 पर्यंत जालें लंडन जालें कुवेट जालें दुबय जालें आनी कतार जालें. इतले भोंवून आयलो. इतले भोंवून आयलो पयल्याच तियात्राक सामको सगळ्या भोंवून आयलो. तियात्र म्हणजे तातूंत आनी भायर म्हाका खूब लोकांनी सामको उखलून दिलो प्रायजां हें तें भरपूर लंडनाक बी. रवी नायक कोण काय म्हणून विचारता एअरपोर्टार देवले उपरांत रवी नायक हाडला मरे रवी नायक हाडला मरे म्हणटालो. म्हणून तशे पद्दतीन तें केल्लें हांव. मागीर तो आंबे संदीप आंबे म्हणून एक आसा जेनेट म्हणून एक आसा म्हणजे ते सगळे ते आमी आर्टिस्ट त्या वेळार जाजू म्हणून एक आशिल्लो रोसफोनाचो भाव तो एक काम करतालो इन्स्पेक्टराचो CL पाटीलाचे. फ्रँकी गोन्साल्वीस म्हणून तो महानंदाचो रोल करतालो वास्कोचो आनी हांव रवी नायकाचो रोल करतालो. हे रोल 2-3 सामके शायन कशें जाल्ले आनी भरपूर प्रोग्राम हांवें केले. तुज्या छंदान तुका अख्खें जग भोंवडून हाडलो. जग भोंवडून नातुराल न्ही आनी वयल्यान कांय ना. हांव बस पळय आतां गोंयांत प्रयोग आमचे हे हिरो चलता सगळे हे पॉलिटिकल
म्हाका शरद पवाराचो आवाज काडपाक आवडलो न्ही, पूण प्रेक्षक जाय न्ही ते. महाराष्ट्रान बी तें चलता. आतां तो शरद पवार वयता पळय, तो तेजें व्यंग करपाचें न्ही हरशें, पूण तो उलोवचें पडटा. महाराष्ट्राच्या इतिहासाच्या दृश्टिकोनातून समाजाची जर बांधिलकी जर बघितली तर हे घड्याळ कितपर्यंत चालणार, कसं चालणार हे सांगता येत नाही. पण मग पक्षाचं आणि भाजपाची जर युती जर बघितली तर त्या अनुषंगानं सुनील ढवळीकर हे दोघे मिळून एकत्रित येऊन राजकारण जर केलं तर बऱ्या पद्धतीने ते यशस्वी होऊ शकेल. अशा पद्धतीचा आवाज असा पाहिजे तो फक्त थंय तेन्ना वता न्ही, थंय चलतलो. चलता. हांगा कितें समस्या आयका कोण अशें जाता न्ही तें. हांगा हे सामकें टिपिकल सदांच मेळटा न्ही हे आमदार. सच्चे जाता ते. सच्चे तशें. आतां सुभाष शिरोडकार सुद्दां आमची उतरां वापरता पळय ती कशी, म्हणूनच दोस्तानो अशें वगैरे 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 मुद्दम वगैरे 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 म्हणजे ती तुवें घेवपाची भितरली मेन कितें तो म्हणटा तो लोकांक कळटा मागीर न्ही. मागीर तूं कितें मसालो जोड, पूण मेन मुद्द्याचेर तुवें तें थारोवपाक जाय. ती उतरां आसपा जाय त्या मनशाची, ती उतरां आसपाक जाय. देव बरें करूं. इनफॅक्ट उलयलो जाल्यार आमी 1 वर 2 वर सुद्दां उलोवपाक शकता, पूण देव बरें करूं. हय, म्हाका सामकी उमेद जाता, कारण रुपेश सामंत आनी हांव वांगडा कॉलेजीन शिकपी फोण्या. खूब वर्सांची याद जाली आनी तुवें म्हजो उगडास करून ह्या स्टुडियोन म्हाका तुवें आपोवन एक लोकां मेरेन म्हजो आवाज किंवा लोकां मेरेन म्हजी कला पावोवपाची तुवें जी प्रयत्न हो जो केलो, यशस्वी असो प्रयत्न केलो अशें हांव म्हणटा, कारण लोकांक आवडटलें 100%. आनी रुपेश सामंताक आतां हालीं हांव खूब ताजे टीव्हीचेर हाजे स्टुडियो पळयता. तें पळयत जाल्यार तो सामको बरो फुडार ताका चड बरो आसा अशें म्हाका दिसता. कारण सडेतोड पत्रकार म्हणून अशें सद्या तेजें आतां नांव आसा, कारण आमी पळयता. आनी पत्रकार म्हणटा असो नॉर्मल थंड जावनूय उपयोग ना, मागीर कडकूय आसपा जाय तो. आनी ताका लागून हेणें म्हजें मित्रत्वाचें नातें तुवें जपोवन म्हाका आपयलो त्या स्टुडियोन इलेक्शनाच्या ह्या बोवळान. ताका लागून तुका मना काळजां सावन हांव दिनवासतां. तुका देव बरें करूं म्हणटा आनी स्टुडियोचे सगळे कर्मचारी आहा तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचो निरोप घेता. तुकाय देव बरें करूं. हे आशिल्ले मनोहर भिंगी आनी मिमिक्री आर्टिस्ट आनी मिमिक्रीच्या कलेक एक वेगळे तरेचो दर्जो दिवन तो दरेक स्टेजीचेर व्हेलो आनी राजकारण्या मुखार तांचीच मिमिक्री करपाची जें धाडस आसा, जें आतां हेजे फुडेंय जर केलें जाल्यार सुद्दां तें फर्स्ट क्रेडीट वतलें मनोहर भिंगी हांकां, कारण खुबशे जाणांक तें धाडस जायना. तें धाडस जेन्ना तुमी हें करता दॅट मिन्स यू आर एक्चुअली अ मिमिक्री आर्टिस्ट. तुमी पळयता हर पॉडकास्ट ऑन युअर फेवरेट चॅनल गोवा न्यूज अप. कीप वॉचिंग. अरे उस प्लान का क्या हुआ? इस वीकेंड पे चले क्या? गाइस, हिमाचल और केरला? नहीं यार, इट्स टू कोल्ड. तो फिर गोवा चले क्या? ओके, लेट्स गो फॉर इट. डन? डन. फ्लाइट टिकट्स तो बुक हो गए हैं. पर वहाँ घूमेंगे कैसे? रेंट अ कार बुक करें? ओके. ओके. अरे यार, ये तो बहुत एक्सपेंसिव है. अरे हाँ, गोवा है यार, बाइक ले लेते हैं. ओके. भैया हमें रेंट अ बाइक देखना है, कुछ नया पावरफुल स्टाइलिश. कितना दिन के लिए चाहिए? 2 दिन के लिए. तो ये वाला लीजिए, होंडा का डिओ 125 ओह नाइस. The all-new Honda Dio 125. Bold design, powerful 125cc performance, and smooth rides made for Goa. रेंट अ कार नहीं लिया, वो बेस्ट डिसीजन था. बहुत ही कंफर्टेबल राइड थी और काफी स्टाइलिश भी है. और हैंडलिंग भी स्मूथ है. ऑल्सो इट वॉज अ ग्रेट फन. यस. Honda Dio 125. Rent it, ride it, live Goa.